नमस्कार, मुगे नाव अप्पाजी पाटील आणि मुगे यूट्यूब चॅनल नाव ब्रह्मांड म्हणून आसा. तर हांव ओन्ली चेडूच आसा कोणाच्या आई बापाक आणि कोणा चेडो चेडू काय ना तांकां स्पेशली हांव इंटरव्यू केला आणि तांकां लागूनच यूट्यूब चॅनल ओपन केला. तर आज एक आम्ही पहिली सांगला की नवीन मनशा कडेन हांव त्यांचे एक्सपिरियन्स कितें आसा ते हांव त्यांचे कडेन त्यांच्या तोंडान हांव उलो किती उलयता ते हांव विचारून घेता. तर आज नवीन मनीस आमगेलो. सर तुमचें नांव कितें? जो सर तुमगेली भुरगीं कितलीं आसा? तीग जाण तिगाय चेडो चेडो आणि सर तुमचे आता हे कितें आमचे आता नवीन नवीन मनीस येतात मागीर तांकां कितें आता एकूच आयकल्यार सारकें जायना. मग एक एक मनशाचे एक डिफरंट कितें आयकूंक सोदता लोक. मग तुमच्या हिसपान कितें करपा जाय, कितें कशे भाशेन आसपा जाय, मनशां कितें रावपा जाय, कशें रावपा जाय ते मातशें एक 4 शब्द सांगात. ते आत्ते जाता प्रॉब्लेम. थोड्या भुरगीं ना, थोड्या भुरगीं आसताय. सो मुगे तीग जाण भुरगीं म्हटली हांव जाणा कितें कोण हांव हँडल करता. दोग जाण भुरगीं मुगे कांच जालें. सो एकल्या शिकवता आनी चेडोच न्ही, चेडवांचोय आनी जे मायक पायगे चेडवां आहाय तांकां मातशे त्रास जाताय, भरपूर त्रास जाताय. कित्याक आतां पयलीं भाशेन सवाय कांय ना, कळना तुका. सगळें भांगार चोडा आनी सगळे सायडी म्हारगाय जाल्या आनी जायना. कळना तुका. कळना तुका जायना. आनी आतां कितें कोताय माय पाय भुरगो सोदताय तो बरो भोटीर आसलेलो जावं लंडना आसलेलो तेश कोन्न सोदताय. कित्याक इन फ्युचर आपल्यागे चेडवा प्रॉब्लेम जावपाक जायना. कळ्ळें न्हू. सो तेश कोन्न काजार जाल जाल्यार तेकाय हॅपिनस आहा आनी तेंगे फॅमिलीकूय हॅपिनस आसता. कळ्ळें. तो काजार जाल म्हणल्यार फाटल्यान एक भयण आसताय. सो म्हाका दिसता आपल्यागे फॅमिली मेंबर आहाय मुटरी आनी ती लंडना बोटीचे अमेरिका आहाय जाल्यार ती मागीर तांकां हेल्प कोताय आनी दुसरे भयण मागीर बायलगांव पावताय तेंचे वरी. समजिलो गोंयांत तूं कितलें जोडलें कितलें केलें तुगे हाती कांय उना आनी तूं चेडवां मनशां घरान आय मुटरी माय पाय कोडे जायना. समजिलो न्हू. सो तेका लागून मातशें हांव म्हणटालो मुगे एक्सपिरियन्स प्रमाणे जे भायले इंटरनॅशनल कंट्री आमगे गोंयकार जायते काम कोताय तेसो भुरगे सोदपा जाय. गव्हर्मेंटाचे काम कोताय तेसो जाय. कित्याक एक पाटी गव्हर्मेंटान कामां लागलो तेसो भुरग्याको काज जालो जाल्यार तांकां मागीर रिटायर्डमेंट मेळटा. सो रिटायरमेंटाचे तांकां पेन्शन येता तेजे तेंगे संवसार चलता. समजिलो न्हू. सो ते भाशेन हो संवसार मुखार चलपाचो. समजिलो न्हू. तुगे भाशेन तुगे एक्सपिरियन्स कितें अशें हेजे हांव उलयलें तेजे तुगे एक्सपिरियन्स तूं कितें कळपाक सोदता. हांव खुशाल तुवें चॅनल काडला आनी हो चॅनल तूं आयज सबमीट कोता आनी जायतो लोक हो मुगे व्हिडिओ आयज चयतलो. त्या लोकांकूय म्हाका मानून घेवपाक जाय बाबा ज्यो बरो उलयला अशें म्हूण थिंगा जावपाक जाय. हांव उलयलां तेजेर तुवें चॅनल ओपन केला. तूं कितें उलोवपाक सोदिता थोडेशे हेजेर सांगतो म्हाका सांग. सर आता तुम्ही ते बरे ते किती आता सध्या आता कंडिशन किती चालू हा ते तुम्ही एक्सप्रेस सारखे केलाय. कारण किती आमचे किती असा की आम्ही चॅनल काडपाचे म्हणल्यार कोणाची चेडोच असा. कोण चेडू 4 चेडू आल्याक वयतात आणि एक आल्याक चेडू वयतात. मग तांकां कितें तांकां कोण उलयनाय. गव्हर्मेंट तुका उलयना कोण काय ना. आता कितें आमच्या ह्याच्यात ते कास्ट हाय मागीर तें रिलीजन आसा. रिलीजन तुमचे कितें प्रॉब्लेम आहा तर आमचे कितें आहा की त्या गव्हर्मेंटान तांकां कोणा चेडूच आसा तांकां विचारपाक जाय का तुमकां कितें प्रॉब्लेम आसा. कित्याक प्रधानमंत्री म्हणटा कितें आमकां बेटी बचाव कोण ते भुरग्यांक कोण वाचयलो कोण चेडवाक कोण वाचयला तांकां पयलीं विचारा कित्याक तांगे कितें प्रॉब्लेम आसा आनी तो प्रॉब्लेम तुम्ही सॉल्व करपाक जाय. कित्याक तांचे प्रॉब्लेम तर कित्याक आता इंडियाची पॉप्युलेशन किती आहा 140 करोड आसा. मग ते ताका लागून पॉप्युलेशन कंट्रोल जायना कित्याक सगळ्यांक भुरगो जाय पडटा. मग भुरगो जाय पडटा ते चेडू तर वाडलोच काय भुरगो बी वयल्यान एक वाडलो. मग ताका लागून ते आमचे कितें आहा की मातशें तांकां कोण चेडोच आहा आनी चेडू काय ना तांकां मातशें कितें हेल्प करपाक जाय. हे अशें आमचे हे डिमांड बी आसा तेच्यात. पण तूं मोठा गव्हर्मेंटान चोवपाक जाय. सो तूं गव्हर्मेंटाक कायदो ना तुका चोवपाचो. जेन्ना तूं काजार जाता भुरगीं कोता तेन्ना तुवें चिंतपाक जाय बाबा हे आपल्याक पॉप्युलेशन काडटा मुखार चलोवपाक जातलें. मग सगळ्यांनी अशें चिंतल्यार काय प्रॉब्लेम ना. आता गव्हर्मेंट आमच्यान ब्लेम करपाक जायना. गव्हर्मेंटान तुका सांगलो ना काजार जावं आनी भुरगीं कर म्हूण. ताणें सांगलो ना तुका.
पूण हय. गव्हर्मेंटा ब्लेम करपाक जायना कित्याक तुवें चिंतपाक जाय आपल्याक संवसार कितको करपाचो आनी मुखार कितको चलतलें ताका लागून तुका पयलें क्वेश्चन घायलां जर तूं भुरग्यांक आदार करता जाल्यार इंटरनॅशनल कंट्री आमगे जायते गोंयकार आसताय लंडना आनी हुंय सो तितून भुरग्यां सोद मेळटाय जाल्यार आनी ताका आदार कर आनी तेगे फ्युचर इन बरो कर कित्याक दुसरे फॅमिलीक ताका आदार मेळटा समजिलो न्हू आम हेका तेका ब्लेम करून हितून फायदो ना कसलोच समजिलो आयज तुवें चॅनल ओपन केला कित्याक तुवें लोकांक एक बरो एडवायस दिवपाक आनी तुवें म्हाका आज इंटरव्यू घेयल्या कितें तरी ह्या चॅनलाचेर बरें सांगपाक सो आम हेका तेका बोट दाखोवन फायदो ना मुगे तकले वयलें टेन्शन तूं काडपाना तुगे वयलें तकले वयलें टेन्शन हांव काडपाना सो जाण एकल्यांनी आपल्या पांयांनी चलपा जाय बाबा हो संवसार कितकोन चलतलो सो आयज तुका फायनस आहा जाल्यार तुगे संवसार कळना तुका आनी मोको एक कोर्सा 10 रुपया जाल्यार हांव एक चाव पितलो दिसाक ना ती चावूय पिवपाना कित्याक म्हाका जायना सो तुवें आज म्हाका इंटरव्यू घेयले हांव नोको तुका लायक जाल्यार वो लोक हे मानून घेता जाल्यार हांवें कितें सांगिल्लें तें आनी म्हाका दिसता हांव कितें उलयलां त्या लोकांक लायक जातालें कित्याक हे हो एक बरो एडवायस इन फ्युचराक चलोन वचपाचो सो हितून व्हड क्रोडान गाडी घेता पेन्जीम वयता तूं धाकटी गाडी घेता पेन्जीम वयता स्कूटर घेता पेन्जीम वयता सायकलीन पासून गेल्यार पेन्जीम पावता व्हड गाडयो घेवन पोवपा नाका समजिलो न्हू ती गाडी तुगे घराको दवर आनी ते पयशे तुका आय जाल्यार इन फ्युचराक तुगे चेडवान दवर आनी ताका जाय पळय सो हो मुगेलो एडवायस तुका थँक्यू सर तुम्ही बरें करून उलयल्या तेच्या बद्दल आनी तुमकां बरें थँक्यू म्हणटा आमी आनी तुका चड देव बरें करूं आयज तूं म्हजे बरें बरें